हायवे नंबर 66 काणकोण टू कारवार या महामार्गाचेर आता सांजचो एक रूख मोळू सकट उमटून पडला। तर उमटून पडपाचें कारण कितें की आता सांजचो भरपूर पावस पडलो आनी इतलो पावस पडलो की सारको पावरफूल आनी ताका लागून हो रूख आसा हो रूख मोळू सकट उमटून पडला। तुम्ही पळोवपाक शकता मोळू सकट उमटून पडला आनी हे चड अशे रूख डीप अशे गेल्ले नात, 2 रूख पडिल्ले आसात। हे रूख वयल्या वयर आशिल्ल्या कारणान मातसो बरो वारो आयलो किंवा पावस आयलो की हे रूख पडटात आनी ताका लागून हे रूख पडिल्ल्यान मनुश्य आनी व्हडलीशी कांय ना, पूण तरी आसतना जर अकस्मात मुखारल्यान गाडी किंवा कार घेवन कोणी येतालो आनी कितें येताले जाल्यार तांचेर पडून ते मरूंक शकताले। त्यानंतर हे थळावे लोक आसात आमचे आनी रस्तो निवळ करपाचो प्रयत्न केला, पूण रूख चड व्हडलो आसा आनी आतां हांगा काणकोणची फायर ब्रिगेड पाविल्ली आसा। फायर ब्रिगेडीचे जवान हांगा आतां पाविल्ले आसात आनीक आतां रोखडोच रूख काडिल्लो वतलो, पूण अशे डेंजरस रूख हायवेक तेकून भरपूर आसा, तांची रोखड्याकडी स्टडी जावची। पयरूच काणकोण डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग घेतिल्ली आनी जे डेंजरस रूख आसात ते जाता तितले बेगीन काडचे म्हूण ऑर्डर बी दिल्ली आसा, पूण अजून ऑथॉरिटी तशी खंय आमकां दिसली ना। आनी हो आतां मुसळधार पावस पडिल्ल्यान रूख सकयल पडला आनी फायर ब्रिगेडीक मातसो वेळ जाला, कारण फायर ब्रिगेड ज्या जाग्यार आसा थंयच्यान येतलो म्हणल्यार बेश्टीच 15-20 मिनटां वाया वतात। हाचें कारण इतलेंच की ती खंय तरी रानान आसा, पयस आसा, कॉल केल्यार लागना आनी येतलो झूप करून येतलो म्हणल्यारूय प्रॉब्लम कितें की ती एक खाचीर व्हरून दवरल्या आनी ताका लागून अशें म्हणटात की दोगांचें भांडण आनी पब्लिकेचें लुकसाण असली परिस्थिती आयज आमकां भोगची पडटा। काणकोण तालुक्याच्या शेळी म्हणटा ती काल कितें जालें, काल 1 वरभर मोठो पावस कंटिन्यू पडलो आनी 4 वरांचेर सांजे अकस्मात 2 रूख मोळू सकट उमटून पडले आनीक ते रूख जे पडले ते हायवेर पडले आनी हायवेर पडिल्ल्यान मातशें ट्रॅफिक बरेच वेळ जाम जालें, पूण एक सायडीच्यान सोडले गेले आनी ताजे नंतर गांवचे लोक, थळावे लोक आशिल्ले तांणी हांगा येवन रस्त्या वयलो रूख काडपाचो प्रयत्न केलो। त्याच बरोबर काणकोण फायर ब्रिगेडीक फोन केलो, पूण काणकोण फायर ब्रिगेड जी आसा ती पयलीं शेळेरां म्हणटा ती काणकोणाक रस्त्या सायडीक आशिल्ली। त्यानंतर कोणाक तरी सुरकुती आयल्यो आनी ते फायर ब्रिगेड जी आसा ती चापोली डॅम आसा थंय व्हरून दवरिल्ल्या कारणान थंयच्यान येता म्हळ्यार जवळ जवळ 10 मिनटां ते 15 मिनटां लेट जाता। जावपाचें कारण की तो जो रोड आसा तो रोड बारीक आशिल्ल्या कारणान आनी थंय सहसा फोन लागना, ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जाता आनी ते येता म्हळ्यार जवळ जवळ 20 मिनटां चड लागलीं। पूण ताज्या पयलीं कांय रूखाचे खाणे गांवच्या लोकांनी कातून काडले। त्यानंतर फायर ब्रिगेड आयली, फायर ब्रिगेडीन सगळो रोड निवळ केलो। पूण आज कितें जालां की डिजास्टर डिपार्टमेंटाची पयर मिटींग जाल्या, डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या की जे डेंजरस रूख आसात ते तुमी मारून काडा म्हणून, पूण अजून म्हळ्यार तशी कारवाई सुरू जाली ना, ताका लागून लोक नाराजी व्यक्त करतात। त्याच बरोबर खुबशे रूख आसात जे बेंड जाल्ले आसात, मरपाच्या परिस्थितीन आसात, पूण तांची अजून सर्वे जालो ना। त्याच बरोबर काल जो रूख पडलो तो हायवेचेर रूख पडलो, त्याच टायमार जर कोण कार मोटरसायकल घेवन आयिल्ले आनी जर तांचेर पडलो जाल्यार 1-2 जाण जाग्यार मरता आशिल्ले। तरी टायम बरो त्या टायमार कोण पावली ना आनीक कांय वायट अशें घडलें ना, पूण जाता तितले बेगीन डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा ताणें लक्ष घालचें, जे रस्त्यार रूख आसात, जे डेंजर कितें परिस्थिती आसा ती जाता तितले बेगीन निवळ करची अशें आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्या। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुभाकर, काणकोण।